मगाच्यानं आध्यात्मिक मौल्यांक तुमकां स्वागत. नवे वर्स सुरू केला. नवे वर्स खंय आमकां मेळटा? कॅलेंडराक मात्र. आमी आसा तशेंच आसा. एका तराचो उमाळो आमचे थंय आसा हो संभ्रम करूंक. आनी देखून आमी नव्या वर्साक आमी भितर सरता आसतना नव्या वर्साच्यान की अंक वर्स बीन देवाची आवय हाचेर आमी चड गमन दी जाय. आनी आज मरयेक कशी जेजून कुर्सारून कळून आपल्या आवयक आपल्या शिसाक ताणें समर्पण दिलो गी, तशेंच आमकांय तो म्हणटा कुर्सातान ही तुजी आवय ह्या नव्या वर्साक. नवें वर्स नवें जायचें जाल्यार कोणें नवें करीत जाय? हांवें तें नवें करीत जाय. कशें हांवें नवें करचें? ज्या रितीन म्हज्या जिविताचेर दिश्ट घालून हांव देवाक अर्घां दितां, जाल्ल्या संगतीक चुकले संगती सारके घालता. देवाच्या उतरा प्रमाणे, देवाच्या आज्ञा प्रमाणे, देवान म्हाका सांगिल्ल्या संगती प्रमाणे आमचें जिवीत आसा गी ना गी, प्रत्येक जावन आध्यात्मीक जिवीत, आमचें पातकी जिवीत, खोटें जिवीत, कितें उणेंपण आसा जाल्यार तें बदलून आमी नव्या जिविताक भितर सरल्या जाल्यार आज तें जाल्यार आमकां हॅपी न्यू इयर. कित्याक आमी सांगल्यार जायते फावटी आमच्या वर्सा येयपटी जल्मा दीस संभ्रमता. आनी जल्मा दीस संभ्रमता आसतना थंयसर हॅपी बर्थडे म्हणटा हांव. हॅपी बर्थडे, हॅपी बर्थडे. दिसाकी सत संगत म्हणून सांगल्यार न्हय, त्या दिसा आमचो हॅपी बर्थडे. हर एक दीस ही आमचो हॅपी बर्थडे. ज्या दिसाक आमी उठ्ठा त्या दिसा आमी जल्म जाता नव्या जिविताक, नव्या दिसाक, नव्या घडिताक, नव्या संगतीक आनी नव्या संदर्भाक. आनी अशें म्हणटा आसतना हर एक दीस ही आमच्या जिणेंत नवो दीस उदेत आसतना हॅपी बर्थडे हर एकल्याक. त्याच रितीन हर एक दीस हॅपी न्यू इयर. हॅपी न्यू इयर. नवें वर्स आमी सुरू करता. घडये थावन त्या दिसा, त्या हप्त्याक आनी त्या म्हयन्याक, त्या वर्साक आनी आमच्या फुडाराक. देखून हर एक दीस आमकां हॅपी न्यू इयर, हर एक दीस आमकां हॅपी बर्थडे, हर एक दीस देवान दिवचो, देवाचे कृपेन आमी जियोवचे. आज तुमकां समेस्तांक हॅपी बर्थडे म्हणटा आसतना एक सांगात म्हज्या मनांत येता की इंग्लिशांत सांगणी आसा, वी डू नॉट नो वॉट द फ्युचर होल्ड्स फॉर अस, बट वी नो हू होल्ड्स द फ्युचर. आमच्या फुडारांत कितें आमकां राखून आसा, पूण आमी जाणा आमचो फुडार कोणाच्या हातांत आसा. आमच्या फुडारांत कितें आमकां राखून आसा आमी जाणा, पूण आमचो फुडार कोणाच्या हातांत आसा तो आमी जाणा. आमचो विस्वास, आमची दिश्ट, आमचें आयकोवचें, आमचें उलोवचें, आमची बोगणां, आमची भलायकी, आमचें सगळें सर्वस्व, बरेपण, खोटेपण, सगळें सैमीक जिणेचें, सांगतास आत्मीक जिणेचें तें कोणाच्या हातांत आसा तें आमी जाणा. देखून आज नवें वर्स सुरू करता आसतना फुडास दवरया. आज मात्र हॅपी बर्थडे न्हय, हर एका दिसा हॅपी बर्थडे. आज मात्र आमकां हॅपी न्यू इयर न्हय, हर एका दिसाय हॅपी न्यू इयर. आनी आज आसची उर्बा सदांच आसा जाल्यार जिणेक भलायकी, शांती, समाधान आमकां मेळटा. आनी आमी दिसाकी देवाची भुरगीं म्हणून नवो दीस आमकां उदेला आनी मरी आमच्या आवय म्हणलें भाग आमकां भोगून येता. देखून ह्या बोगणांनी आमी बरें दिसा दीस पडटे हॅपी न्यू इयर आमी एकामेकाक विश करना जाल्यार आमी खंडीत जावन एकामेकाच्या बरेपणान जियोंक आमकां आदार जाता. ही चिंतना तुमच्या थंय दवरून हांव आध्यात्मीक रितीन तुमकां समेस्ताक बरें मागता आनी हर एक दीस हॅपी न्यू इयर. आजय हॅपी न्यू इयर, सदांच हॅपी न्यू इयर. फाल्यां सकाळीं उठल्यार हॅपी न्यू इयर. आनी तोच न्यू इयर असो देव आमकां समेस्ताक नवें वर्स, नवी संगती आमचे थंय घडोवन अतनी वडावळ आमचे थंय जावं दी. तुमकां समेस्तांक आनी एक फावटी हांव बरी आमच्या मायेचें फेस्त मागता आनी हॅपी न्यू इयर म्हणटा. गॉड ब्लेस यू ऑल. देवाचे आशिर्वाद आम्हा समेस्त जावं आनी सारपय बाप, पूत आनी पवित्र आत्मा आम्हा समेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालून. आमेन.